दुसऱ्या दिसांनी आयकूंक येता की एक हॅरेसमेंट खंय तरी चालू आसा अमित पालेकरा बद्दल. ताका एकदां न्हू दोनदां न्हू चारदां ताका समन करून आपयला आपाचो लिडर. आनी तो इतलो विटलो की आपूण साबण घेवन येयला म्हणपा लागलो, आपूण टूथपेस्ट घेवन येयला, आपल्याक अरेस्ट करा आनी तुमचें कितें तरी कितें आहा तें लाया म्हणटा तुमी कितें इन्क्वायरी एकदां तरी. तेजेर कितें म्हणटा तूं? ॲक्च्युली पळोवपाक गेल्यार आमच्या गोंयान खंय तरी पुलीस मशिनरी जी आसा ही खंय तरी रॉंग हितून यूज जाता. आनी आतां हेजेर सुलेमान तेणें जो स्टेटमेंट दिल्लो तेका लागून तेका समन काडलेलो, जाल्यार सुलेमानान आमच्या म्हापशाचो MLA जोसुवाचेर बी तेणें खूब स्टेटमेंट दिला की तो तितून इनवॉल्ड आसा म्हणून हें सगळें करपाक. जाल्यार जोसुवाक आजून पासून समन एकूय वचोंक ना. तो लगीन बी जालो, तो तेजे हनीमून बी जाले. आतां म्हाका दिसता तेजो बारश्या कडेन हेंची दोळे उगडटले आनी तेका समन वयतलो. और फक्त MLAन तुमी समन धाडिना आनी कोण कमजोर आसा किंवा ओपोजिशन आसा तुमी तांकांच फक्त समन करप हे चुकीचें आसा तेंचें. Are the police department as the failure to do the investigation? पुलीस डिपार्टमेंट फेलियर आसा काय जाणा जावन रॉंग दिशाचेर वयता काय तेंची दिशाभूल केल्ली जाता लोकांची मायंड डायवर्ट करपाक लागून जे कितें आयज काल चल्लले स्कॅम ते डायवर्ट करपाक लागून बी हे सगळे चल्लले आसा काय गोंयान अशें दिसता. हे जे सगळे आयज काल चलता हे खंय तरी एक पॉलिटिक्सूच दिसता. खंय तरी हेच ऑपोजिशन मागीर त्याच मनशांक सपोर्ट करता जो ॲक्च्युली क्रिटिसायजूय करता पब्लिकली येवन, प्लस लोकांकूय हे करता आनी खंय तरी गव्हर्मेंट अगेन्स्टूय वयता आनी खंय तरी इनडायरेक्टली गव्हर्मेंटाक खंय तरी सपोर्टूय करता. ओके. सुलेमानाचें उलयत जाल्यार सुलेमानान कोर्टान म्हणलें तेणी की आपलो पयलो व्हिडिओ तो सारको दुसरो व्हिडिओ न्हू. जाल्यार पयलो व्हिडिओचेर समन वचपाची गरज आशिल्ली. जे हाय रँकिंगाचेर लोक आहा तेंचेर ते कित्याक वचूना? तो जोसुवा न्हू रे. आनी म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या गोंयचो CMाचो हो चॉकलेट बॉय कसो दिसता म्हाका. खंय तरी लाडको सारको लाडाचो. तेका लाडा गोड्यो करून दवरला, तेका जिखोवन हाडला, स्वता जिखोवन हाडला तेका अशेंच तरी समन धाडटले ते. सुटला कितें तुमी तेका समन धाडपाक? तेका हाडून बसयले जाल्यार इन्क्वायरी तेजेर केल्ली जाल्यार खंय तरी सत्य कितें तें भायर येवपाचें. पूण हांगा खंय तरी दिसाभूल करपाक खंय तरी अशें दिसता की ते सुलेमान बी तेंचोच मनीस आनी जाणा जावन तो व्हिडिओ बी काडटा आनी भितरूय बसता आनी आपल्याचेर हे दवरले ते दवरले म्हणटा पळय. एक जो ऑलरेडी क्रिमिनल आनी क्रायम करून येयला, असले लँड ग्रॅबिंग करून येयला, त्या मनशाचेर बी चड आयकूनूय घेवप आनी तेका लागून आपाच्या लिडराक त्रास करप हें चुकीचें आसता. आनी आपाचो लिडर आपूण आपलें काम करता तोय खंय तरी विटलेलो आसा. अशें दिसता खंय तरी की सगळेच जे काम करपी आसा ओपोजिशन आपल्या पाटये खातीर जे काम करता तांकां खंय तरी दाबयल्ले वयता आनी ते बी पुलिसांचो भंय घालून तेंचे सेक्शनां लावून तांकां हॅरेसमेंट करप. ॲक्च्युली ही पुलिसांची ड्युटी न्हू. कितलेशेच केसी आसा, मॉलेस्ट करता, रेपी करता, मर्डर, चोरयो, सिनियर सिटीजन. आतां पळय एक्सिडंट जावन बायलांक जावं भुरग्यांक रस्त्यार चेपोवन वयता बायलो गाडयो. ट्युरिजम जे ट्युरिस्ट येतात थोडे मारतात आनी कितें कपडे काडून भोंवतात, पिके जावन भोंवतात. हेंचेर कोणूच एक्शन घेयना. म्हणल्यार मेजर गजाली आसा तेजेर एक्ट जावपाचे गजाली करिना एक्ट. कित्याक खंय तरी आयज काल लोक सगळे मातशें कितें जालें जाल्यार खंय तरी पुलिसांकूय वयरसून फोन मारपाक लायता. मागीर पुलिसूय दिशाभूल करता. ते करतले तरी कितें? म्हणल्यार खंय तरी पुलिसांक सुद्दां वयल्यान पॉलिटिकल प्रेशर खंय तरी आसतलो. जे पॉलिटिकल प्रेशर तेंचेर आसातूच. कित्याक पळय सांगता, जर एक इमानदार पुलीस ऑफिसर आसता, तो इमानदार कितलो बी रावपाक ट्राय केलो तर जेन्ना त्या झुंडान पावता की तेका तसो जावचोच पडटा, ना जाल्यार तेजो रस्तो साफ करता. तेका हांगासरलो ना थंयसरलो ना करता. अशें जाता. जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंटान थररी इन्क्वायरी करपाची गरज आसा. हय. ॲक्च्युली आतां सुलेमान धरलो सो तो इन्व्हेस्टिगेशन आपाच्या लिडराचेर अमिताचेर करून कांय फायदो ना. सो खंय तरी हेंच्यांनी MLA जो आसा जोसुवा जो सारको BJPचो लाडको आसा आनी तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. आनी आयज जे कितें आमदार करता ते सगळे CMाचेर फार पडटा. करता हे आमदार पंचायतींसून चोरयो जाता आनी खंयसून चोरयो जाता, PWDसून चोरी जाता, नांव CMाचे पिड्यार PWDसून चोरी जाता आनी खंयसून चोरयो जाता, इल्लिगल जाता, लँड ग्रॅबिंग जाता आनी कितें जाता, सगळें जाता.
पूण खंय तरी सीएमाचेच नाव घाण जाता कित्याक तो वयले खुर्चीन मेन बसलेलो आसा म्हणून. हय तेच म्हणून वयतालो कित्याक तो वो गोंयचो हेड तो हय जाल्यार सगळे ताका जाणकारी आसूंक जाय बाबा आसूंक जाय. पूण तो आसून बी तो काय करूंक शकना. कितें म्हणटा दांतूय आपले ओटूय आपले म्हणपाचे गाडयोय खाता सगळ्यांचे आयकुनूच घेता पूण करतलो तरी कितें काय करूंक शकना. तो आपली खुर्ची काय रिजायन दिवंक शकचो ना कित्याक सगळ्यांक ती खुर्चीचेर म्हाका बी आयज खूब हे दिसांनी मजा पळोवपाक लागले की ती खुर्ची म्हणटा ती व्हेरी इम्पॉर्टंट जाला सगळ्यांकूच इवन एक्टिविस्टांक बी. जाल्यार अमित पाटकराक त्रास जातलेच कित्याक अमित पालेकराक सॉरी अमित पालेकराक खंय तरी ती खुर्चीची आशा ना. तो आपल्या पाठीक काम करता सो तेका खंय तरी तितून ओडटा आनी भलत्याचीच खुर्ची गरम करता. हांगा खंय तरी सीएमान आपलो होम डिपार्टमेंट पळय आसा तेका सारके गायडलायन दिवपाक जाय. प्रॉपर काम करपाक जाय. सिनियर सिटीजन वुमन प्रोटेक्शन चायल्ड प्रोटेक्शन हेजेर सारके काम करपाक लावपाक जाय. जे केसी आसा पेंडींग केसी आसा आनी कोणाचेरूय बेश्टी सेक्शनां लावून कोणाकूय हॅरेसमेंट करून कोणाचो फ्युचर जावं लायफ अशें काबार करपाक प्रयत्न करचो न्हू. गव्हर्मेंट इज नॉट टू म्हणल्यार कोणाचेरूय एलिगेशन घालून नांवां घाण करून तांकां त्रास करपाक न्हू. गव्हर्मेंटान जाता तितले हे सगळे हितून भायर काडपाक गोंयांक क्रायम मुक्त करपाक जाय. पूण हे करूंक जायना. पूण खंय तरी क्रिमिनल करता हे दिसांनी क्रिमिनल जावपाक लागल्या सगळे. काय करिनासतना क्रिमिनल जावपाक लागल्या आनी जो कोण क्रिमिनल आसा तो छाती लोट्टून भोंवता तेंच्या फुड्यान. पुलिसांच्या फुड्यान धमकी बी दितात जिते मारपाचे. पुलिसां फुड्यान छाती ठोकून एक रेपिस्ट असो भोंवता कन्विक्टेड जावन मात लज दिसना. सो हे खंय तरी पुलिसांची बी खंय तरी एक लज जाता की आपल्या युनिफॉर्माक देखून इज्जत दिना क्रिमिनल. सो हो भंय क्रिमिनलांचेर घाला तुम्ही कॉमन मनशांचेर घाली नाका आनी अमित पालेकर असल्या मनशाक तुम्ही त्रास करूंक जायना.